The Mapsa councillor and staunch BJP man is fumed after he was refused the ticket for Mapsa by polls. Yes, Sudhir Kandolkar resigned from BJP on Sunday and had decided to contest against BJP candidate Joshua D'Souza in by-polls. Sudhir Kandolkar on Sunday evening formally joined the Congress party. MMC councillor Sudhir Kandolkar's former Mapsa MLAs Francis D'Souza's son Joshua D'Souza and Rupesh Kamath from the Chief Minister's office were in the race for the BJP ticket in Mapusa. After Joshua was granted the BJP ticket, Kandolkar has gone a warpath. He said only his name had gone to Delhi for the ticket. He has alleged that Vijay Sardesai, Vishwajit Rane and Rohan Kaunte interfered with the BJP affairs and favoured Joshua for Mapusa ticket. Kandolkar on Sunday organized a meeting with around 500 supporters in Mapsa to showcase his strength. Watch. माझे नाव एकूच सांगासून गेल्ले म्हाका खबर आहा पण हे जे आयज षडयंत्र आमचो विजय सरदेसाय तेका काय हांगा म्हापशाचे लागना विजय सरदेसाय दुसरे रोहन कवटे विश्वजीत राणे हेंच्यांनी जी दवळादवळ करून हांवें सेंटराकसून आयज म्हाजेर जो पार्टी भितर जे कितें हे आहा ते आपले वर्चस्व हे करून म्हाजी तिकेट आयज कापलेली आहा. म्हापशाचे असंख्य हे कार्यकर्ते आहा तेंच्यांनी आयज एक हाकेक लागून हांगा येयल्ले आहा आनी आपले जे कितें म्हाका प्रोत्साहन दिल्लें आहा तेंचें मत आहा तूं कसोय फुडें वयचो हे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचें आयदर इंडिपेंडंट बाकी आनी खंयची पार्टी तुका जर तिकेट दिता एक BJP आसो BJP जावन MGP आसो काँग्रेस आसो खंयचे पार्टीचो सपोर्ट घेवचो अशें एका मतान जे आयज हांगा कार्यकर्ते आसले तेंच्यांनी म्हाका फोर्स दिल्लो आहा. थोडे म्हणटा पार्सेकराचे हे जाले अशें केले आनी तेचे मिटले पूण ना हो जो सगळ्यांचो विश्वास आहा हो लोकशाहीचो विश्वास आहा हो बहुजन समाजाचो विश्वास आहा. ह्या विश्वासाक हांव तडो वचोंक दिवचो ना आनी कितलोय प्रेशर येयलो जाल्यार हांव फाटीं सरचो ना. BJPन भायले जे भितर येयल्ले आसा तेका लागून अशें आमचे निश्ठावंत कार्यकर्ते आहा तेचेर हो असो अन्याय जाता. आयज हांवें पळयल्या जो विजय सरदेसाय तेंच्या सारक्यांनी भितर इंटरफियर जावन ढवळाढवळ करून म्हाजो पत्तो आयज हो कापलेलो आहा. खरें म्हणजे पक्षाकूय घातक आहा. त्या विश्वासघाताचो बदलो आमी दाखोवंकूच जाय आनी हेका लागून काल एक डिसिजन जालें की इंडिपेंडंट वतानासतना तेका जर खंयची पार्टी आपूण जर पार्टी दिता जाल्यार ती भरगच्च मतां आमकां परत दितली आनी त्या भरगच्च मतांनी आमी म्हापशाकारांचो आमच्या आवडीचो उमेदवार आमी असेंब्लीत धाडटले. आमच्या खातीर बाबूशान कितें केलां आनी कितें ना हे 10 जाणांक हांव आयज दाखोवन दितालें. आज 20-25 वर्सां जालीं बापूश वयर सरता सुधीर सकयल सरता हेचें कारण आमी जाणून आसलीं अजून वचून आमी उलोवंक नासलीं पण आमचो पाठिंबो आसा कोणाक सुधीर कांदोळकराकूच आसा आनी तो आमी करून घेतलीच ही आमची आश्वासन. Our reporter Sandeep Kamulkar in Mapusa.